bo foradik magnei santatonik. हे भाग्यवंता सांतातून भक्ता मदीं भोव बोलया आनी मोबायला त्या उलोवपाच्या मोगा पासत जो तुवें देवाचो केलोय ते तुज्या वाकाणलोल्या शेगुणा पासत आनी सावरून आसलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोबी तुवें दाखयलोय फावो जाली तुका तें तेणी व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करची ह्या संवसारांत आसतना जे बरी आनी कोणाकूच भोगताक दिले ना तुज्या उताकूच मिलाग्र्यो घडोत आनी तो सदांच आयतो आसलोय उचारूंक ते उंतर घोशेवताची मागणी आयकूंक उपोद्यांक सांपळिल्ल्याची उल्हासाची मागणी तुजे सोबी केन्नाच निरफोड जाली ना पिर्योवताक तो भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळ्ळो दुकान चडपडल्या सोबी तुजें काळीज चुचुरताली दुखवलेल्या काळजांतली विलापाची मागणी आयकून मेल्ल्यांक पर्यान तुवें जिवे केले ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरी नेजो दसली वोस नासली भायर रावून पातोक पेल्याची दूख आनी गोनिश्टाय पडून ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावूं नेजो आसले दे रावून ह्या नियाळांनी आनी तुजे मागणे देवाताय भोवच फोडादीक म्हूण जाणो जावून हांव दिमेर पडलां तुजे म्हाजी मुखार आनी सुकल्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना कर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज हे वेळा सोण एकल्यान आपापली गरज आपापले मागणी बागयो तातूंत कुपाची जायते मागूंक आमी आयल्या आमच्या कुटुंबा पासत आमच्या भुरग्यां पासत करीत भाशेन जायतीं आमचीं कुटुंबान भुरगीं भाव भयणां बेकार आसात नोकरी ना नोकरी सोदतात फावो तसली नोकरी तांकां बागयो तातूंचे विनवणेन मेळूंक मागुया जायतीं आमचीं गोंयचीं भाव भयणां भायर आसात परदेसांत आसात बोटीचेर आसात ह्या झुजा मदें आसात मागुया तांकांय बरी भलायकी बेकार आसलेल्यांक नोकरी तशेंच जायते तरेची पिडा घेवन आमी हांगा आयल्या जावं डायबिटीज जावं कोलेस्ट्रॉल जावं हार्टाचें जावं लंग्साचें जावं किडनी जायते तरेची पिडा घेवन आमी हांगा आयल्या मागुया भाग्यो तातूंचे विनवणेन आमकां सुकले पिडेंतली बरी भलायकी मेळूंक काजारी जोडयां पासत मागुया भुरग्याचे देण्या पासत तीं आशेतात भाग्यो तातूंत तांकांय ह्या भुरग्याचे देणे फावो जावंक मागुया जायतीं भाव भयणां आपली पासपोर्ट विजा प्रोसेस जावं मेडिकल पास जावं ती मागतात मागुया तांचे पासत तांकां तांची विजाय मेळूंक मागुया आमचो वावर आमचो धंदो भाग्यो तातूंचे हातान घालून आनी सुकले आमच्यो गोजो ह्या वेळार भाग्यो तातूंचे हातान घालून मागुया हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूंक एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरी तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक वतली न्हय तूं तस मिलाग्रीचो दोनी जो हे संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्र्यो करतालोय ए भोव मोबायला आनी मोगडा भोगता सांत हातून तुजें काळीज सदांच तोयार आनी सुरसुऱ्यांचें जावन आसलें तो त्याच दोळपणान आनी सुरसुऱ्यांनी उलय एकूच उतर भाटकार जेजूच्या कानान जो दादोसतालो तुजे विंगेन खेळूंक तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फड मेळूंक उलय व्हडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें आमेन आमच्या पासुरगेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज येवूं तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालनीत पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. Naman marigupin mululi soviswa jetaisa, ustemundin sodon sodoiso put Jesu. भाग्योन मरे देवाचे माय आमा पापयां खातीर नत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा pagan buddha kan povitatmya, आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. दोनी जेजू क्रिस्तासू तुमचे मुदी तुमकां राखूं, तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक, तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे बेसावांक घालूंक. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी रात उलयता सासनाच्या सासनांक. आनी भाग्य तातोनीचे विनवणेन सोय पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं.